ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯಕ್ಕಾಗಿ ದುಡಿದು ನಾವು ನಡೆದೆವು, ಆತ್ಮಶಾಂತಿ ಮಧುರ ತೃಪ್ತಿ ಸದಾ ಪಡೆದೆವು. ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯಕ್ಕಾಗಿ ದುಡಿದು ನಾವು ನಡೆದೆವು, ಆತ್ಮಶಾಂತಿ ಮಧುರ ತೃಪ್ತಿ ಸದಾ ಪಡೆದೆವು. ಆತ್ಮಶಾಂತಿ ಮಧುರ ತೃಪ್ತಿ ಸದಾ ಪಡೆದೆವು. ಆತ್ಮಶಾಂತಿ ಮಧುರ ತೃಪ್ತಿ ಸದಾ ಪಡೆದೆವು. ಶಾಂತ ಹೃದಯರು ದೀನ ಹೃದಯರು ಆದ ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯದಂತೆ ಮಾಡ ಕರುಣಿಸಿ. ಶಾಂತ ಹೃದಯರು ದೀನ ಹೃದಯರು ಆದ ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯದಂತೆ ಮಾಡ ಕರುಣಿಸಿ. ಶಾಂತ ಹೃದಯರು ದೀನ ಹೃದಯರು ಆದ ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯದಂತೆ ಮಾಡ ಕರುಣಿಸಿ. ಶಾಂತ ಹೃದಯರು ದೀನ ಹೃದಯರು ಆದ ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯದಂತೆ ಮಾಡ ಕರುಣಿಸಿ. ಮಕ್ಕಳಂತೆ ಶುದ್ಧ ಮನಸ್ಸು ನಿಮಗೆ ಇಷ್ಟವು, ಅಂತವರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಸ್ಥಾನವು. ಮಕ್ಕಳಂತೆ ಶುದ್ಧ ಮನಸ್ಸು ನಿಮಗೆ ಇಷ್ಟವು, ಅಂತವರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಸ್ಥಾನವು. ಅಂತವರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಸ್ಥಾನವು. ಅಂತವರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಸ್ಥಾನವು. ಶಾಂತ ಹೃದಯರು ದೀನ ಹೃದಯರು ಆದ ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯದಂತೆ ಮಾಡ ಕರುಣಿಸಿ. ಶಾಂತ ಹೃದಯರು ದೀನ ಹೃದಯರು ಆದ ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯದಂತೆ ಮಾಡ ಕರುಣಿಸಿ. ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯಕ್ಕಾಗಿ ದುಡಿದು ನಾವು ನಡೆದೆವು, ಆತ್ಮಶಾಂತಿ ಮಧುರ ತೃಪ್ತಿ. Jesus, परीत काळजान आनी मोगा परीत गोडान भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरान. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचें मीस दिता शार्लेत लोबो, तिच्या तेसांवा पासत मागूंक तिणें विनंती केला. तशेंच आमच्या आश्र्याच्या निवास्यांक आज जेवण दान दिता उर्वातावन स्टेल्ला मरिया पिरेरा, तिणें तिच्या वैयक्तीक तेसांवा पासून मागूंक आमकां विनंती केला. ह्या दोगांयच्यो उडास आमी ह्या मिसा वेळार दवरया. केदाळ आमी दुसऱ्यां पासत मागता, देव आमकांय बेसांवांनी भरतलो. हे पवित्र रितीन फावत ते बरे वांटो घेवच्या खातीर आमचीं पातकां आमी वळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडानुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पसत भुरग्यान सदां संकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somiya कागलुकर, Somiya कागलुकर, Cristo कागलुकर, Cristo कागलुकर, Somiya कागलुकर, Somiya कागलुकर. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, मनशाकुळाच्या सोडोनदाराचो जल्म नेकेत्राच्या उजवाडान समेस्तांक तुवें परगटलोय, तर आमच्या काळजांनी ताची वळख वाडय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुज्या स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सांजुआच्या पयल्या पात्रांतले वासाप. मोगाच्यानो, जिजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकत? हो तो उदका आनी रक्ता उद्देशी आयलेलो जिजू क्रिस्त. उदका उद्देशी मात्र न्हय, बागार उदका आनी रक्ता उद्देशी आयलेलो. पवित्रात्मचो हाका रुजवात, कित्याक पवित्रात्म म्हळ्यार सत. रुजवात दिवंक तीन साक्षी आसात, पवित्रात्म, उदक आनी रगत. ह्या तेगांची रुजवात एकच. मनशाची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास व्हरती. आनी ही ती दोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानच दिल्ली. जो कोण देवाच्या पुताक सत म्हणटा ताच्या अंतस्करणांतच रुजवात आसा. जो कोण देवाक सत मानिना तो आपल्या पुता विशान देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इनकार करता आनी देवाक फटकिरो करता. हीच ती रुजवात. देवान आमकां ससनीक जिवीत दिला. हे जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. ज्या मनशा सवे पूत जियेता ताचे सवे जिविती आसा. जाचे सवे पूत जियेना ताचे सवे जिविती ना. देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला. ससनाचे जिवीत तुमचे थंय आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हें नांव बरयता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक सरस पराखरसी ए जेरुसलेमा. सरस पराखरसी ए जेरुसलेमा. सरस पराखरसी ए जेरुसलेमा, तुझ्या देवाक नावाड ए सियोना. कित्याक ताणें तुझ्या दरवट्याचे आडंबे घट केल्यात आनी तुजे भितर चियेतल्या तुझ्या भुरग्यांक आशिर्वाद दिल्यात. श्लोक सरस पराखरसी ए जेरुसलेमा. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सोमेस्तांक उंची गोवातांव तुका दिवन दादोशी केल्या. सरसपराचेर तो आपलो संदेश धरता, तुर्तान ताची सुवार्ता पर प्रसार जाता. श्लोक सरस पराखरसी ए जेरुसलेमा. तो आपले उतार चाकोबा कळीत करता, इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगडता. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना, आपल्या नियमाची रीत नीत ताका उगाडूंक ना. श्लोक सरस पराखरसी ए जेरुसलेमा. उद्गार. हल्लेलुया गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावाक खोगले कुसर्या. हल्लेलुया गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावाक खोगले कुसर्या. जेजू सर्गींच्या रसाची बरी खबर परगडतलो आनी लोकां मदली सरताराची पिडाशिडा गुण करतलो. हल्लेलुया गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावाक खोगले कुसर्या. Alleluia गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावाक खोगले कुसर्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसू. एक फावटी जेजू एक शहरांत आसतना कोडान सगळोच कुसलेलो एक मनीस ताचे सरशीं आयलो. ताका पळयताच ताचे मुखार सरपडून तो म्हणालो, सायबा, तुका खुशी आसल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपुडलो आनी म्हणलें, म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नितळ्ळें. ही संगत ताणें कोणाक सांगिनाय म्हणून जेजून ताका ताकीद दिली, पूण वोस तुका याजकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय देखून मोयजेन फरमयल्या प्रमाणे काणीक भेटय. ही समेस्तांक एक रुजवात जावं म्हणालो. पूण जेजू विशयांतली खबर आनी की चड विस्तारून गेली. ताची शिकवण आयकोवच्या खातीर आनी विविध पिड्यांतली बरी जावच्या खातीर लोक हरिहरींनी ताचे सरशी येवंक सुरू जालो. पूण तो तवळ विंगड सण एक सुरे सुवातेर मागणें करतलो. देवाचें उतर हें. वखाणी तुका क्रिस्त. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो, संवसारांत मनशाक संबंद जाल्ल्या संगतींनी खंय म्हणी घुस्पड गोंदळ आसल्यार तक्षणच संस्थ्यांनी जावं, इस्कालांनी जावं वा सरकार जावं रुजवात सारता. ह्या दिसांनी हर एका संगतीक आधार कार्ड सारतात. आमच्या आश्रयांत हांगासर भरती करूंक आयिल्ल्या लोकां कडेन आमी आशेन तशेंच विगारा कडेन पत्र, तांचें आधार कार्ड आसल्यार आधार कार्ड, पॅन कार्ड विचारता हांव. मनीस म्हणल्यार पळयल्यार मनीस म्हूण कळटा, पूण दाखल्यांनी जाय रुजवात, डॉक्युमेंट्स. थोड्या फावटी जल्माक संबंद जाल्ल्यान तफावत आसल्यार तारीख वा म्हयनो चड उणें जाल्यार परत्यान रुजवात विचारतात. आमचे कडेन रुजवात ना तर वसा नोटरी कडेन एफिडेवीट करून हाडा म्हणटात. कित्याक सामाजीक जिणेंत, राजकीय जिणेंत रुजवात भोव प्रमुख. आयच्या पयल्या वाचपांत तशेंच आयच्या सुवार्थेंत आमी रुजवाता विशीं आयकता. जानेराच्या 1 तारखेर आमी मोरी देवाची माता परब संभ्रमतना मोरी कित्याक देवाची माता म्हूण आमी सांगता म्हूण विस्तारून हांवें हांगासर सांगलां. कित्याक जेजू ताजे थंय दोनी सैम आशिल्ले, मनशा सैम तशेंच देव सैम. पूण सुरवेल्या पवित्र सभेंत घुसपट जेजू जिवंत आसतनाय ताच्या उपरांत एक घुसपड, जेजू मनीस म्हणटात थोडे, हेर थोडे जेजू देव मात्र म्हणटात. कित्याक तांच्या भोंवतणीच्या संस्कृतींत तांकां प्रेरण मेळिल्लें. देव म्हळ्यार मनीस जावन जल्मूंक असाध्य, देव म्हळ्यार अवतार जावन येता. आमच्या भारतीय संस्कृतींत आमी देव घर जाल्ल्यार येता, गरज नासल्यार माया जावन वता, तशें न्ही. जेजू क्रिस्त मनीस जावन जल्मलो आनी त्या सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत घुसपट आशिल्ल्या जाग्याक सांजुआंव पत्र बरोवन रुजवाता विशीं तो एक साक्ष दिता. त्या जुदेवांच्या संप्रदाया प्रमाणे उण्यान उणें कनिश्ठ दोगां दादल्यांनी रुजवात दिजे. खंयच्याय संगतीक आमी आतां एफिडेवीट करयता तशें तांणी रुजवात दिवंक आसा. आनी त्या देखूनच जू हांव सांगता 2 रुजवात न्ही, 3 रुजवात दिता. 3 रुजवात मात न्ही, मनशांनी दिवचें रुजवात न्ही, बगार पवित्र आत्मो देवानच रुजवात दिवचें. पवित्र आत्मो उदक आनी रगत. पवित्र आत्मो खंयसर जेजूक पवित्र स्नान दिताना वयर तो पारव्या रुपार पवित्र आत्मो जेजूचेर देंवता आनी त्या पवित्र स्नाना वेळार सर्वेस्पर देव सुलयता, हो म्हजो पूत. आनी तिसऱ्यान रक्तान जेजू क्रिस्तानच कुर्सार उमकळून आमच्या पासत आपलो जीव दिलो. आयच्या सुवार्थेन आमी पळयता जेजूक फामाद जावंक नाका, ताच्या पयलें ताणें साबारांक बरें केलां, गूण केला. पूण आयच्या सुवार्थेंत एक लेपर कोड मारिल्ल्या की जेजू गूण करता आनी ताका कोणाकी सांगचें नाका विशय म्हूण सांगता, पूण एक रुजवात दिवंक आसा, आपूण नितळ जाला म्हूण. त्या देखूनच ह्या जाका कडेन वचून रुजवात दी. रुजवात दिताना तो कसो नितळ जाला म्हूण सांगूंक तें तो लोकांक खंडीत जावन कळटा. पूण जेजून कितलें सडीत सांगलें तांकां म्हज्या विशयान सांगिनाकात म्हूण, तितलें सडीत तो फामाद जावन गेलो. आमच्या जिणेंत आमचे ते दुबाव आसतना आमी देवा कडेन रुजवात मागता, देवा अशें जाल्यार तशें. वा तशें जाल्यार अशें म्हूण आमी सांगता, आमच्या मतींत आसता रुजवात आमी सारता. एक आज मागया देवा कडेन आमी देव आसा आनी आमच्या थंय तो जियेता म्हणल्यार केदींच आमच्या जिणेंत रुजवात मागची ना म्हूण मागया. समर्पिता आमकां तुका हे बाबा काणी आमची मोगान तुका आज भेटोवची तरी मोगान दिवची दयेन बाबा तूं स्विकार कर दे बाबा आमची मोगान तुका आज भेटोवची तरी मोगान दिवची दयेन बाबा तूं स्विकार कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या सर्वेस्परा तुजी परजा भेटयता ती देणी दयान मानून घे. तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी बावडटान आनी भक्तीन सतमनता. तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उद्देशी ते आमकां भरपूर मेळ्ळो म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर उकाली आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुज्या सोडवणेचें सासणीक योजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दरबारा सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नांवांनी येता ताका जय. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. बापा क्रोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश मरण सोसूंक वचच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची। तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वाडवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात। भावार्थाचो गुट परगटोया। सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे काळजींतले पियेता, दिसे कोटी तूं वैभवानी सर आमी तुझे मरण परगटा। बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवली बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय। पुनर्जनपणाचो भरवसो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकूळत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। अंकवार मरिया देवाचे माये सांगाती सांजू तिजो पती बगेन धर्म दुता आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजूत पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना। आमेन। आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं। आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार। दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी। सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय। सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ। तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना। आमेन। सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संसाराचें पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्यान तुमचे भितर म्हाका फोन पूण तुमचो म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू हांव तुका कर्जांत घेता संतोषान तुजे मासग जेवता तुजी थंय जेजू आसा विचता तुजेर सोम्या पाथीव नांव रावता. जेजू तूं कर्जान बिडत दर्या टांग्यान तुका घेवन सदां हांव भाशता. आत्ममोज तुका सदां नीत त्रिता तुका सेव तो आतां लालयता. जेजू तूं कर्जान बिडत दर्या टांग्यान तुका घेवन सदां हांव भाशता. आत्ममोज तुका सदां नीत त्रिता तुका सेव तो आतां लालयता. जेवणार तुवें उंडो मोडून दिलोय केया काय मुंडो कास पेटयलोय अज्ञाचे कांचा उड्या तूं आयलोय कुशीन कुर्सा मोरूंक तयार जालोय. जेजू तूं काळजान निडर कर टानान तुका घेवन सदां हांव भाशता. आत्ममोज तुका सदां नीत त्रिता तुका सेव तो आतां लालयता. जेजू तूं काळजान बिडर कर टांग्यान तुका प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तूंच आमकां एकवटायताय, तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेंच देणें आमकां आयतीं करूं म्हूण मागता हांव, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. जाप दिवंक कळना तुमकां? सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचोन येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. सांत अंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोहन सुखान आनी सर्व तरेची वस्तू पिडा पयस सरता म्हूण भास कर. तुज्या मणिपणा पिडेस्तांक भलायकी मेळटा, सांबळ दिले सतात, बंदिवानाचे संकले तुटून पडटात, तोंटे उठून चलतात, कुरडे पळयतात, केपे आयकतात, मने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात, ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागीर सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं तूं पावताय. सर पेटींनी तुजेर दवर तुजी कुमक आमी मागता, इतले व्हडाशें आमी मागता ते सर आमकां जोन दी, तुजी बुद्धी संवसाराक दाखय. आमेन. सांत अंतोनी आमकां बसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक कांय फळ संशय खातीर प्रार्थुया. सर पिडेस्ता खातीर आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणें बुडोवन दिनाका, पूण वायटांतल्या आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले, सिम तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुशीचे जेजू. भगिनी मरे देवाची मेळ मोपया खाते विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाचे घडयेर. आमेन. माय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. सकाळीची भेटवणी. येजूच्या देवी कडचा आयच्या दिसाची सर्वची मागणी, कामा आनी कश्ट आमच्या पथकाच्या परिपणा पासून आनी अंतरेच्या भोव सक्रामेंतान तुवें तुका स्मरण आसतना भेटोवच्या समेस्तेरे पासून भगिनता मरेच्या कथावणी कळसा मारिफत हांव तुका भेटयता. प्रत्येक जावं मागण्याच्या पुस्तकाची आयिल्ले आनी पाप साहेबा ह्या म्हयन्या दाखोवन दिल्या आयिल्ले पासून हे सर हांव तुका भेटयता. सर तुझे पसून येजूच्या बोबोत काळचा येजूच्या देव काळचा तुझे राज येवं, आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्याक आनी बऱ्या करण्याक मेळची सर्व शिक्षा माफी सोडून हांव खुशी व्हरता. सुमिया जेजू तुझ्या बोदेवी काळचा सहाय्यान राखण बोबो घेवन पाप साहेबा जा तूं ताका उजवाड करताय उजावण. म्हज्या देवा म्हज्या सायबा, हांव तुज्या पांय पडटा, हांव तुका अर्गां दिता आनी तस्करी नमस्कार करता. ओ तुजो उपकार मानता कित्याक तुवें म्हाका रचलाय म्हूण, नेस क्रिस्तांव केलाय म्हूण, आज बऱ्या समजलाय म्हूण, जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस सायबा. म्हजो आत्मा म्हजी कोड तुज्या हातांत दिता, म्हजी चिन्नां म्हजी सर्त म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तूं तुका समर्पिता. तुझ्या व्हडा मनाक म्हज्या पथकाच्या बरेपणाक म्हज्या जेजू तुझ्या कुसाच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पसून बक्षी म्हजी समेस पदकां म्हजी पदकाची काकूट कर. देवा पवित्र आत्म्या दिसैबा तुझं कृपा आयच्या दिसा पथकांत हांवें पडना संवसार तुझे वदे सांबाळू म्हजे वैरे पाळू म्हज्या पदकाची काकूट कर, म्हाका पदक्या बक्षी. सुमेच्या बुड्यान मरेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या जाली. नमान मरे कृपेन भरले, सुम तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुशीचे जेजू. भगिनी मरे देवाची मेळ मोपया खाते विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर. आमेन. आपले सुमेची साकर. तुझ्या शब्दा प्रमाणे सांग. नमान मरे कृपेन भरले, सुम तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुशीचे जेजू. भगिनी मरे देवाची मेळ मोपया खाते विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर. आमेन. आमेन. आनी देवचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें चेलो. नमान मरे कृपेन भरले तुमचे संगाता आश्रम भितर तूं सदैव आनी सदैव फौज कुशीचे जेजू. भगिनी मरिये देवाचो मोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. भगिनी देवाचो आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या आपुस्तकान आमी खोस खातीर. प्रार्थना. येसू ह्या बुड्याचे वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान शिकोवन घेतिल्लें आमी जाणासल्या तुज्या कश्ट आनी क्रुसा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी ओड म्हणून आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात. आमेन. महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वथा. आमेन. महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वथा. आमेन. महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वथा. आमेन. देवगळे उडान म्हाका सगळी म्हाका दिलाय तुझ्या प्रेमाची मोज चडाय म्हाका राख सांबाळसले. आमेन. भरतचे विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवा ते एक जण बाप पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव ती सत मानता. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातका खातीर मेलो आनी जिव्यांचे आनी मेल्यांची मुसबी करतलो म्हूण हांव सत मानता. ही सता आनी कल्लेले पवित्र सभा शिकयता ती सत सता हांव सत मानता आनी विसरता. कित्याक तूं सस्नेक सत आनी सनवाय आनी तुवें ती उगडापी केलाय. तूं फटय न्हय वा फटोवन पडा न्हय. ह्या वावरान जियेवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. भरोशाचे विधान. सर्वेस्परा देवा, तुझे कृपेन सर्व जापाकाचे भोगसाणे आनी हे जिणे उपरांत सजनेक सुख जडतली म्हूण हांव वरसता. कित्याक तूं सर पुर्वेदार विश्वाची दायर आनी पकडदार आनी तुवें ते बसयला. ह्या वरशान जियेवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. मोगाचे विधान. सर्वेस्परा देवा, सर्व सुप्रासड हांव तुजो मोग करता आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करता. कित्याक तूं व्हरतो आदरिमीन आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फोव. ह्या मोगान जियेवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. दुखीचे विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर्व म्हज्या पत्क्यांची हांव दूख धरता आनी ती कंटाळटा. कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा आमकां फोव जाली. पूण चड करून तुका भोव बरया आनी सर्व सुप्रासड मोग फोव जाल्या देवाक हांवें अपमान केलो. देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पाता करिना म्हूण आनी पत्कराचे सुमी सुकयतली म्हूण ती निश्चेव करता. आमेन. सतमंता देवाक सर्व पुरयतार बाप्पा, सर्वांनी प्रथमेच्या आसणारा आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या गर्भी संभवलो, आमकां मरितान सांगलो, पोन्स प्रेतकाळ ताणें कश्ट दिसले, ताका कुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो, तो मेल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यान जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्व पुरयतार देव बाप्पाच्या उजव्याक बसला, ते तांची आनी मेल्यांची मुसबी करून येतलो. सन्मानता पवित्रज्ञा कथोलिक पवित्र भक्तांचो एकता, पत्करचे नुकसाने, कुडीचे जिवनपण, सुसांचे जिवीत. आमेन. मरेक समर्पण. म्हजे रेणी म्हजे मये, हांव म्हाका सगळो तुका दिता आनी म्हजें भक्तीपण तुजे थंय दाखोवच्याक आयच्या दिसा हांव तुका समर्पिता. म्हजे कान, म्हजें तोंड, म्हजें कळीस आनी म्हाका सगळ्योच कांय नासतना देखून हे मोगाळी माई, हांव तुजी सल्ल्या वरवीं राखणी सांबाळ म्हाका तुजे सास आनी घोस मेळ्ळ्या वरवीं. ए मोरये पाप करणाऱ्या जिवागर समोर कर. नमान मरे कृपेन भरले तुमचे संगाता आश्रम भितर तूं सदैव आनी सदैव फौज कुशीचे जेजू. कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. हे मरिये, पाप करणाऱ्या तुझ्या गर्भ कर म्हजी कोर्णेस काळा. नमान मरे कृपेन भरले तुमचे संगाता आश्रम भितर तूं सदैव आनी सदैव फौज कुशीचे जेजू. भगिनी मरिये देवाचे कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. हे मरिये, पाप करणाऱ्या तुझ्या गर्भ कर म्हजी कोर्णेस काळा. नमान मरे कृपेन भरले तुमचे संगाता आश्रम भितर तूं सदैव आनी सदैव फौज कुशीचे जेजू. भगिनी मरिये देवाचे कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वथा. आमेन. बरें मन जोडूंक सांज तुजे कडेन मागणें. ए भगवान सुजे जेजूच्या आनी मरियेच्या हातान तुवें प्राण केलोय म्हजी जिणेक मरणाची मोर पडटना ए भगवान बापा जेजूक आनी मरियेक संगता काण घेवन म्हजे कुमके खे आनी सोंडी म्हाका त्या वेळार हांवें मागची एक वस्तू तांच्या पवित्र हातान प्राण करची तुमच्या पवित्र हातान सिनीत आनी मरणान ए जेजू जुजे मरिये म्हजो आत्मो दिता आमेन. मुगार पुत्रा सोवे आमकां मरी आशिर्वाद दिव आमकां भगेन कुसाचे करुणेन आमच्या आमच्या दुस्मनांतले पापाचे, आनी पवित्र आत्म्याचे. आमेन.